सगळ्यान पयलीं नमस्कार. सांगपाचें म्हणल्यार आमच्या घरान आतां फाटलीं 70 वर्सां जालीं गणपती करतात. आनी हांव जल्माक आयिल्ल्याक म्हाका जेन्नाच्यान कळपा लागला तेन्नाच्यान हांव पळयता घरान की आमच्या घरान गणपती करतात. सो पळोवन पळोवन हांव शिकलां, म्हाज्या आज्या कडल्यान, म्हज्या डॅडी कडल्यान, हांचे कडल्यान हांव पळोवन पळोवन शिकलां. अशें एडजस्टमेंट म्हटल्यार जर आपल्याक आवड आसा जाल्यार आपोआप सगळे गोश्टी एडजस्ट जायत वता. इच्छा तिथे मार्ग अशी जी म्हण आसा. सो आपल्याक इच्छा आसत जाल्यार आपोआप मार्ग क्रिएट जाता आनी आमी तातूंत थंय त्या त्या जाग्यार त्या टायमार पावता. आनी एडजस्टमेंट ही करचीच पडटा. विदावट एडजस्टमेंट कांय जायना. सो कितें तरी अचीव करपा खातीर एडजस्टमेंट इज मोस्ट इम्पॉर्टंट. सो एडजस्ट करून सगळीं कामां करचीच पडटा. मुळान आमची जी परंपरा आसा, गणेशोत्सव आमी साजरो करता हो मातयेचो उत्सव, सैमाचो उत्सव. सो सैमान जें आमकां मेळटा तातूंतल्यान सगळें तें एकठांय करून आमी गणेश चतुर्थी साजरी करता. आनी माती जी आसा ती मूळ आसा आमचें सैमाचेंच अशें न्ही, मनशाचें मूळ ही मातीच आसा. मनीस हो मातयेचेरूच जगता, कारण आमचें अन्न जें आसा तें मातयेंतल्यान उत्पन्न जाता आनी ताचेर मनीस जगता. सो माती जी आसा ताचें पुजन करप हें खूब गरजेचें आनी सरकारानूय ताका भरपूर सपोर्ट केला. तुमी पळोवपाक शकता यंदा आमच्या CM प्रमोद सावंत सरान चिकण मातयेच्या गणपतींक प्रेफरन्स दिवपाक आवाहन केल्लें आसा. आनी तांच्या म्हणण्यानुसार कस्टमरांचे ह्या वर्सा आमकां भरपूर मोठ्या प्रमाणान प्रतिसाद मेळ्ळा. खुबशे नवीन कस्टमर्स आमच्या शाळेन येयल्या आनी खुबशे लोक आतां चिकण मातये कडेन वळपा लागल्या. POP जरी बाजारान उपलब्ध आसलो तरी लोक ताचे कडेन वचना, कारण लोकांक खबर आसा की आमची परंपरा कितें, आमची संस्कृताय कितें ती. आनी त्या अनुसार लोक जो आसा तो आतां चिकण मातयेकूच प्रेफर करता आनी हांगाच वळपा लागला.